देव बरोबर म्हणा प्रेसाक जे तुमकां काल मेसेज दिली आनी आज तुमकां सगळें येयलें म्हणून तेच भाशेन हांव चड देव बरें करूं म्हणटा कोलवा पांच आनी कोलीच्या लोकांक सेरावलीचो सरपंच डिप्युटी सरपंच आनी सगळे पांच आनी सेरावलीचे मोगा लोकांक बेतालबाडीचे डिप्युटी सरपंच पांच आनी लोकांक माजोर्दाचे सरपंच पांच आनी लोकांक कालाडाच्या लोकांक पांचाक आनी उतोड्याचे पांचाक आनी लोकांक ह्या लोकांनी एनसीपीचेर सारको विस्वास दवरलो चड आनीक जालें कितें आमचे सेरावलीचे चोकडून एक पांच एक घरान भोंवन लोक काड आनी हेका लागून म्हाका सेरावली आमकां सारको फूल सिंगूट पडलो त्या लोकांक तेमी अवेरनेस केलो चड थोडे कडेन जावं माजोर्दाय अवेरनेस केले उतोर्डा अवेरनेस केले भाशेन ते लोकांनी अवेरनेस केलो म्हूण एनसीपी पार्टीक लीड जाले आतां हिंगा प्रॉब्लेम कितें जाला हिंगा आमगे ओवर कॉन्फिडन्स गेला सगळे आमी हांव पुलसाक देव बरें करूं म्हणटा आमगेले बाणालीच्या लोकांक बाणाली पांचाक आमगेले जे सरपंच डिप्युटी सरपंच पांच वार्कीचे सरपंच पांच होळीचे सरपंच आनी डिप्युटी सरपंच पांच खोरमणीचे पांच आनी कावेलोसचे सरपंच पांच त्याच भाशेन हांव कालदांतान देव बरें करूं म्हणटा बाणालीचे मोगाच्या लोकांक वार्कीचे मोगाच्या लोकांक होळीचे सगळ्या मोगाच्या लोकांक तशेंच कोरमणीचे मोगाच्या लोकांक आनी कावेलोसचे मोगा लोकांक हांव चड खुशाल जो रिजल्टाचेर पूण एकूच आमगे कितें जाला बाणाली कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमगेले जे पडे सपोर्टर आशिल्ले सगळे आशिल्ले अवेरनेस आमची जावं ना बाणाली जावं अर्ज जावं कार्माना जावं कावलेस जावं अवेरनेस जावं ना तेन्ना लोक कितें आसता आयज लोकांक घरान वचपाक सांगपाक जाय हो एक लोकांलो सेंटिमेंट जालो आनी हो गुन्यांव मूज जालो हांव म्हज्या पांचांक गुन्यांव ना वो म्हज्या सरपंचाक गुन्यांव ना हांव कोणाचो गुन्यांव ना गुन्यांव मुजो कित्याक हांवूय ओवर कॉन्फिडन्स गेलो तेंय सांगता प्रॉब्लेम कितें जाला म्हगेल्या इलेक्शनाक जेन्ना हांव इलेक्शनाक केन्ना बसता हांव चडसो कोणाले घरा गेलो ना पूण मुगे एक भुरगें जावं आमगे चेडवां जावं आमगे चेडो जावं आमगेले जावंय एक घरा कडेन वचून लोकां कडेन वोट मागता म्हाका लागून आनी लोकांनी म्हाका केन्ना सांगलो ना हे पाटी मुगेलें तें चुकलें कित्याक हांवें आमगेले कोण पांच मुजबार आसले सरपंच मुजबार आसले कोण आसले तेका हांवें सांगो ना वच म्हूण लोकां कडेन आनी सांगय म्हूण कित्याक म्हाकाय तितले ते सिरियसनेस येवना आनी एक तुमी एक आवाज केलो आम आदमीचो आवाज आम आदमीन डिबेट दिलो म्हणून आम आदमीन डिबेट दिलो ना आमकां आनी आम आदमीका डिबेट दिवपा जावपा ना केन्ना हिंगा तेतून ओपन चॅलेंज कोणाकूच आम आदमीचो हिंगा एक फॅक्टर आहा 4000 वोट तेंगे आहा आम आदमीच्या लोकांनी सगळ्या घरांनी भोंवन तेंगे त्या लोकांक भायर काड म्हूण आज ते हिंगा जिखल्या दीस इज द ओनली विक्टरी कित्याक वोटींग जाता आसतना 8123 वोटींग जाला आनी मुगेले मेन इलेक्शनाक वोटींग जाता 18,000 19,000 16,000 15,000 हो जे हे वोटींग जाला हो वोटींग जाला तितलो आम आदमी पळय वोट आसलो 4000
तितलो तेंगेलो 3071 वो वोट सारको तेंगेलो एक एकलो भायर सरलो आनी तो वोटींग जालो. आमगेलो लोक भायर सरना, आमगेले लोकांक अवेरनेस मेळना. हो गुन्यांव म्हजो चेचिलालेमाचो. हांव मुगेले पांचांक गुन्यांव म्हणा, आमगे सरपंचा गुन्यांव म्हणा आनी लोकांचोय गुन्यांव म्हणा. गुन्यांव म्हजो आनी हांव मागोता मुगेली चूक बाळायल्या लोकां कडेन की ही म्हजी चूक जाल्यार आमी तुमगे घरा कडेन पावनाय आनी आमी तुका सांगना आनी ताका लागून तुमी लोकूय भायर सरना. पूण प्रेसांनी तुमी सामक व्हडले हें दिलें, सामकें व्हडलें हें कितें हिंगा आम आदमीक सीट मुट्टें बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीक MLAक मेळपाचें ना. चर्चिलालेमाक विस्वास आहा म्हज्या लोकांचेर बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीक. जेन्ना 5360 कितें म्हाका वोट पडलो पळय, तो वोट मुगेलो खंय गेलो ना. फकत मुगेली एक मिस्टेक जाल्या. हांवें लोकांक हेजेर अवेरनेस घराक वचून सांगपा जाय आशिल्लें. हे कडेन थोडे मुगे पांचय बिल्ले वचपा लोकां घरा कडेन, कित्याक वर्सांनी हाडपा जायना. हें पॅन्डेमीक 19 जेन्ना हें कोरोना वायरस आहा ताका लागून आमगे थोडे उगार भिले आमी हाडले आनी कोण दुयेंत जालो अशें म्हणून ते भिले. आनी बील म्हण कितें हांवें ताका इंस्ट्रक्शन दिवं न्हय असो म्हणटा. सो हेजेर आमकां त्रास जातले. आतां दुसरो एक कितें जाला, एक आमगेलो कोलवा शेंब्रो बेंबऱ्यांतलो शेंब्रो कुनाडकाय बोल्लो तो लायभर कॅन्डिडेटाक आनी एक हॉर्मास घेवन तो बयलो आख्या बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी, आमगे आख्या कोली कॉन्स्टिट्युएन्सी. ती कॅन्डिडेट आनी एक हॉर्मास घेवन तो बयलो आनी ते कडेन तें जालें ना. जेन्ना हे हिंगा पालिकार आसतना म्हाका भायर रावन मिनिस्टर गेले ना, पूण भायर रावन तांकां सपोर्ट केला इश्यू बेजाची सपोर्ट केला. जेन्ना मुगे आज बी कॉन्स्टिट्युएन्सी डेव्हलप कितें केलें तें, तर डेव्हलपूय जावन जाल्यार ना लोक रडलो कितें केलें काय म्हणे. आतां हांव येदो व्हडलो मुखेलमंत्र्याक मागून हांव येदो व्हडलो आतां सेंटर हेल्थ सेंटर उगडूं सोद थिंगा. आमकां हिंग हेल्थ सेंटर ना, बाणावल्यांत हेल्थ सेंटर ना आमकां. आमगे बाणावले लोक सेरावली लोक, कोलवा लोक आमकां कांसार दिश्टी पडा. वाळकी लोकांक, कोलमोणी लोकांक, होळी लोकांक, टेक्सी लोकांक चिंतोण दिश्टी पडा. सो हांवें आतां एक हेल्थ सेंटर मागयला आनी हेल्थ सेंटरा सगळे फॉर्मेलिटी जाले. 14 बेड्स हेल्थ सेंटर जेन्ना हांवें नावेली बांदिला ते भाशेन हिंग बांदूं वता हांव. हारेमान तुवें आमी कितलो डेव्हलप केला, कितें केलें सगळें केलां. पूण डेव्हलपा लागून आमकां सरकाराचो आमकां थँक्स जाय. म्हणचे न्हू म्हळें अरे वान्या घेवन गेला हिंगा तूं हे वॉट्सॅपाचेर नाक जाल्ले खबरो घालता. आमी जॉयन जाले, आमी जॉयन जावपाक ताका जॉयन जावपा जाय. CMाक हाका BJPीक आनी मनीस जाय. BJPीन सामक स्वीप केलें मरे. BJP आनी मनीस जाय म्हणून तेंगे 33 कॅन्डिडेट येयले मरे. 33 कॅन्डिडेट नॉर्थ सावथ आयले 15 मरे. आनी तेंगे येयले थिंगा एस कोटेसी कॉल आमी गेले. कित्याक मुगेले हिंगा कॉन्स्टिट्युएन्सीक BJP आमी भितर सरपाक शकना आनी आमी लोक मानूंक शकना. कित्याक लागून तुमी प्रेसूय कित्याक तें काल आनी कोण एकल्यान सांगली आमी जॉयन जाले. हाव आय कॅन जॉयन मीन फोर्ट जी मुगेल पार्टी NCP आयजून दाखयली मरे. मुगे मोरोन कितलो आमकां खर्च जाता तो. जेन्ना म्हजे आनी 5000 लोक तरी थिंगा तर व्हरपा जाता. हिंगा म्हज्यान एकल्याच्यान तर 5000 लोक म्हज्यान व्हरपा जाता थिंगा आझाद मैदानाक. तर तुमकां सुद्दां म्हज्यान हें सीट जिखपा म्हाका प्रॉब्लेम आसा सर तुमकां. बेश्टे ते एका जिल्हा परिशद हेका आमी तितलें सिरियस घेवना म्हूण तें कितें तेंगे सिरियस घेवन तेमी वोट घाल म्हणटा म्हणटा एंट्री गेली. कशी एंट्री गेली चोया मरे येवदी मरे इलेक्शन. तशें ना तें संवसार लांब आहा. आनी म्हाका तरी कांय न्हय. म्हाका एक सपन जालें तें
कित्याक आमगे सगळे वकार सुसेगार आमी रावल्याय कित्याक हांवें तांकां सांगिल्लें ना आम मातशें दिल्लें म्हूण आनी दिल्लो कोणी सोंपोन पडला हांवें सोंपोन दिसतें आम आदमी येयले म्हणटा सोंपोन पडलें म्हाका आनी कांय ना दिस इज नॉट अ बिगस्ट हे आमकां कमडा हे हालतले ते हालतले कांय हाल ना आमगेले हालपाचे दीस गेले कित्याक तांकां सांगलां तें कोणे तो अमको वोट आहा तितलो तेंगे वोट तेमी भायर काडला इतलेंच आनी कांय ना सो एक सांगूंक सोदता न्हू चर्चिल आलेमा पळय म्हणटा तो बीजेपींत केन्ना भितर सरपाना म्हूण तुवें सांगलां 96 जेन्ना वाजपेयी आहा तेन्ना एक वोटाक वाजपेयी पडला तेन्ना हांवें वोट घायलो ना उपरांत पारीकारान आमकां वयले पारीकारान आमी भायल्यान सापड करून गेले हांव आनी रिजिनल तेन्ना एडवानी घाल्लो एडवानी तांकां विचारपा एडवानी म्हाका बीजेपी सीएम जाय म्हणलो हांवें ना म्हाका बीजेपी हें ना कित्याक हांव बीजेपीचे जे पळय हें आहा कितें आहा तेंगे पळय हें आहाय रूट आहाय हांव बाजरांक जालें सगळें आहा तेका लागून तें म्हाका नाका सो आज उपकार मागता सगळे प्रेसा कडेन आनी उपकार मागता लोकां कडेन चर्चिल आलेमाक खंयचे नदरेन पळयनाका चर्चिल आलेमाक एकूच नदरेन पळया हांव तुमगेलो आनी हांव एनसीपीचो आतां काल झॅविल मान एक स्टेटमेंट दिला झॅली म्हणटा कितें तेन्ना बाणावलेच्या लोकांचेर वयर सरया बाणावले लोकांनी वयर हाडया बेंगाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन वयर हाडल्या एनसीपी दुसऱ्या लोकांनी वयर हाडला दुसऱ्या लोकांक हाडलो वयर एनसीपी हाड ती बेंगावली लोकांक हाडल्या वयर ते हांव एकलो जिखोवंक शकना बेंगाली लोक तेन्ना नासलो हांव जिखोवंक शकना आनी चड मतान म्हाका जिखोवला भायल्या लोकांनी सो एनसीपी आमी दुसरे कडेन आतां स्ट्रॉंग करूंक सोदता इवन हांव झैल पास सांगता हें जाय नाका बियोन म्हणटा इलेक्शन वचप ना बियोन कोण सांगता तें आयकोंक जायना हिंगा कोण हेजे येयले वॉट्सॅपाचेर येयले वॉट्सॅप म्हणटा इलेक्शन न्हू इलेक्शन म्हणटा लोक वॉट्सॅप वोट घायला तुका लोक वोट घात तुका सो तूं लोकांचे पल्स घे कितें आहा तें प्रेसिडेंट गेलो होनाचेर टेन्स कोता एक तूं मिटींग येयना तूं कांयच खबर ना आनी खबर उलयता हें कितें हांव आनी एक फावट सांगता म्हगे फ्रेंड तो सारको झॅली ताका तो दिसता चर्चील तरी कितें वायट कोतात तूं वयर आनी जावपाक ती तुज्यान म्हाका भायर उडोवपा जाता हाल उडय भायर आय हॅव नो ऑप्शन आय हॅव नो प्रॉब्लेम कित्याक हांव म्हगे हार्ड वर्क करून पार्टी वयर काडूंक सोदता हार्ड वर्क करून नॉट लेस लायक पांय पडून लोकां कडेन हांव ही पार्टी वयर काडूंक सोदता आज जोड मागून लोकां कडेन हे पार्टी वयर काडया आमी हे पार्टीचेर आमी कितें तरी बरें गोंयकारांक करया म्हणून तुका झेलपाक आनी एक प्रेसिडेंटी आमकां सांगता तुका पावर दिलो सगलो तुका तरी भिरांत जाता कोण वॉट्सॅप कितें उलयता हे जे सगळे पळय ते वॉट्सॅपाचेर घायल्याय तांकां फ्राकीच जाल्या तांकां ते कॅन्डिडेट येयले न्हू सगळे कोलया पळय तो एकलो कोण तो हांवें मागीर कांय सांगपा नाका सारको तुका आनी हांवें सांगपाना कोण कोली हाडटा तुका कोण शेंबरो बेंबरो कोण एकेल मोतालो कुरियोज जायनाका आज हांव जाणा म्हगेली कॉन्स्टिट्युएन्सीक कितें बरें कितें वायट न्हू म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक म्हजे विस्वास आहा आनी हांव तेगे विस्वासाचेर चलता आनी मागोता आनी पळय आसात केन्नाच चर्चील बीजेपी म्हूण उतर म्हणाका कितले पाटी मातशें क्लियर करून दिलां 10 साल हांव तुमकां क्लियर करून दिवपाक आनी 10 साल कोणाक जाय म्हाका सद्यो बरो कर म्हणा मुगेले वान्या कॅन्डिडेट उलयताले आमगेले भायर आमगेले जनरल सेक्रेटरी पार्टीचे पयलीं हे उलयताले आमगेले कोण ते नॅली म्हाका तो नॅली कडेन तूं उलय आनी मागीर आमगेले कॅन्डिडेट उलयताले बाय उलय
तो बेटा Police Swati, I thank the people of Kolva constituency for reposing faith in the NCP, and I am very thankful to the NCP party, Churchill Alema MLA, who helped us, and also to Wilfred Dessa, the MLA of Muvai constituency. They both helped Vanya to get elected. But for any work, as an elected representative, the punch members and all are here, we have to go to the MLAs. And the MLAs, in turn, need the support of the government in power. And the government in power was not brought by NCP. You know best who have brought them in power. And so, as a courtesy call, if Vanya goes, because the CM called Churchill Alema, I don't find it wrong as a courtesy call just to go and get an introduction. And he wanted to see who are NCP candidate, who won. And in the full propaganda, I'm sure if the election was before the pandemic, the Benauli and the Kolva seat, we would have won with a very big majority. So many issues like coal and double tracking, and they saffronized and said that we are BJP just because Churchill goes to the MLA for issue-based support. Wilfred Dessa, he may be our MLA, but he is with the BJP, and all the Muvai constituency people go to him for work. So this was the main reason why the margin came down. And I feel this 40% voting what was there is no reflection to what the assembly is going to speak about. In assembly, there are other issues and majority turnout because people feel there is no power. And in our constituency, since in both the places and OBC got a chance, I feel the voice of the downtrodden heard in the ZP office and given an opportunity, and therefore Vanya got elected on the NCP ticket. In this context, with Vanya as the NCP candidate, in no way we are in any BJP doesn't need Vanya's support, as Churchill just said. They have got a clear mandate, and I feel the people in full of Goa have reposed faith in the BJP and brought them to such majority. And a few constituencies, maybe like Muvai, Benauli, Veli, Kurtori, these are the only constituencies in Salsad. And the MLA in turn, if you look at our Salsad constituencies, so many people's housewives are cancelled. So many Ladli Lakshmis people have not got for the 3 years, and I keep on fighting for this. I even put an RTI. This is the bounce back that we get from the Salsad by not voting. So at least let us show that because the BJP is in power, we have to get our works done, and that's the only reason why. Because their candidate lost. Yes. Losing the election will be reflected in the assembly election. This is very bad on the opponents for maligning and portraying us that we have deceived the verdict of the people. I want to tell all the people of Muvai constituency, of Kolva, Betalbati, of Sarauli, and I thank in a very special... For 6 years, decision taken in the interest of party, says Jose Philip. I'm very happy. I'm very happy. That will speak later. Let us speak. No, I'm very happy. Message फोन करीत आपल्याकडे याचकडे जायला असतो सगळे बुडा असतात रावले त्या माहिती आहे त्याला आता नाही स्टेटमेंट तर माहिती आहे माझा फोन करतात कित्याक हेजेर न्हू कोण कोताय न्हू कळे कोण पयलीं गायला आमी संग जॉयन जालें बीजेपी म्हाका रावला फोन येयलो म्हाका रावला फोन येयलो केपें म्हाका आख्या गोंयांत फोन येयलो चेतन बाब I have no previous experience in politics, but daughter of Mr. Piedad Baptista, who was the punch member of Majorda Village Panchayat for 2 terms. Working with him in the background, that is the experience I have, and I'm sure that all this is all the experience working with him and with the help of my mentor, Miss Nelly Rodriguez and Churchill Alemao, I will be able to understand in the development of my constituency, irrespective of their political colors. I also make it very clear that I stand by my party, and so far, the party has not decided either to support
or oppose anyone. As and when the time comes, decisions will be taken in the interest of my constituents.